सरपंच म्हणून गेली 4 टर्म बोमोडकोण पंचायतीक काम करता आसतना खुबशा लोकांची कामां हांवें हातीन घेवन खुबशी लोकांची कामां हांवें हातीन डेवलप कामां बरे रितीन काम करून दिली। आयज असो वेळ आयलो आसा की सगळ्याच्या आग्रहाचेर हांवें ही जिल्हा पंचायत निवडणूक लडपाचो उमेदवारी आयज नॉमिनेशन फायल केल्लो आसा। राजकारण म्हणल्यार राजकारण आनी समाजकारण हें हांवें ल्हानपणासून शिकलेलो आसा, कारण म्हजो वडील धर्म बोमकर हे वयासून आसतना आमी ल्हान वयासून आसतना आमी राजकारण पळयताले आनी त्याच नदरेचेर हांव बोमोडकोण पंचायतीक पंच म्हणून म्हाका लोकांनी कावाव करपा खातीर एक संदी फावो केली। गेले सेगीत 4 टर्म हांव पंच म्हणून निवडून आमच्या विलेजीन येयलो। काम करता आसतना बाकीच्या वाठारांतून हांवें खुबशे सोशल वर्क आमच्या वाठारांत केले। तशेंच हांव सहकर्सातून म्हाजें डेवलपमेंट तशें पंचायती सरकाराच्या माध्यमातून खुबशे डेवलपमेंट हांवें गांवां लागीं केले। बोमोडकोण पंचायतीन फुल्ली एरिया मॅक्झिमम एरिया कवर केल्या। तिवऱ्या वरगांव पंचायतीन हांवें पार्टली कवरेज केल्या। तशेंच बेतके वाठारांनी अर्दो केला प्रचार, तसो वळवय म्हाजो अर्दो प्रचार चालू जाला। प्रत्येक गांवी हांवें प्रत्येक 5 पंचायतीक म्हाज्यो बैठकी चालू आसा आनी सगळ्यां कडेन हांवें संपर्क साधला आनी लोकांचो म्हाका बरो प्रतिसाद आसा आनी लोकांक परिवर्तन हें जाय। परिवर्तना खातीर लोक आयज सगळे पिरोडचे म्हाजे बेतके वाठाराचे सगळे आयज म्हाजे वेल विशर्स आयज म्हाजे बरोबर हांगासर उपस्थित आसात नॉमिनेशनाक। आतां हांव प्रोग्राम म्हजो प्रायोरिटी आतां सद्या पयलीं हांव डोर टू प्रत्येक वोटर्सा कडेन हांव वतलो। प्रत्येक वोटरा कडेन आमचे जे हे आसा विचार तेंचे कडेन मागतलो आनी तेंचे विचार हांव समजून घेतलो। जशे तेंचे विचार आसा तेंकांच घेवन हांव मतदारसंघान फुडें काम करतलो। तसो ते आयज म्हाका झेडपी म्हणून उमेदवारी म्हणून पळयता आसतना म्हाजें तितलेंच कर्तव्य आसा, कारण तेंकां जेन्ना सुनील जल्मी आयज झेडपी म्हणून हे बेटकी वाठारांत जातलो तेन्ना हांव सुनील एकटोच झेडपी नासतलो, म्हाजे बरोबर जे मित्र मंडळी आसा ते संपूर्ण झेडपी म्हणून आसतले अशें आमी वावरतले। कारण सगळ्या लोकांचो जो काम करपाची म्हाकाय इच्छा आसा आनी तेंकां घेवनूच हांव फुडें सरतलो। गोंयांत सद्याक BJP गव्हर्मेंट आसा, स्थानीक आमदारूय BJPचो आसा, सो लोकांक अशें कित्याक परिवर्तन जाय अशें दिसता तुका? गोंयांत भाजप सरकार आसा, पूण परिवर्तन जाय म्हणजे फाटलोच एक प्रशासन लोकांक जे मेळना आनी तेजो रिजल्ट म्हणून आयज परिवर्तना खातीर हे सगळे लोक म्हाजे बरोबर उपस्थित आसात। The voice for Coin.